म्हजें नांव सुंदर काशीनाथ राऊत आनी हो म्हजो भाव सूर्यकांत राऊत। आमी किटला आल्दोना हांगासर हे आमचे बिजनस चलयता कार्पेंट्रीचे। म्हज्या डॅडीच्या टायमा वयरसान आता डॅडीन किती वर्सांपासून काम केलं? डॅडीन अबावट 80 वर्सां म्हटल्यार तेजे म्हणजे लायफान आख्खें थंय चलयलां। आनी तेज्या फाटल्यान म्हाज्या भावान म्हणजे ताका उलोवपाक जायना, आयकुपाक येना आनी उलोवपाकूय जायना, सो ताणें इस्कॉलाक मातशें प्रॉब्लम जावंक लागली म्हणून ताणें आपणाच्या डॅडीचेच बिजनस सांबाळ्ळा। 15 वर्सांचो आसतना सांबाळ्ळा। ती आजून पासून ते बिजनस चलयता। ताका आतां 60 वर्सां जालीं म्हळ्यार अबावट 45 इयर्स ते बिजनस ताजे चालू आसा। ओके, सो बापायचे बिजनस आनी चेड्याचे बिजनस धरून कितलीं वर्सां जालीं कशी? 45 आनी ताजी 80 म्हणजे 125 सो 125 वर्सां हे जाले। ओके, आतां ताका ते केन्ना सावन ताका ते उलोवंक आनी आयकूंक येना जालें? ल्हान आसतना 1 वर्साचो आसतना ते टायफॉयड जोर आयलो आनीकूय प्रॉब्लम जाले। ताजेर ते हेजें पेस हें जाली आनी तातूंत ताका तेन्ना सावन मेळ जालें। खूब ट्राय केली ताका सारकें कितें हियरींग एड आनी खूब हें घालून पूण ताचें तें जायना, सो तो हें चलयलें। आतां तुमकां ताका उलोवप बीन कशे भाशेन जालें? आमी फकत सिग्नलांनी ताका कळता सगळें आमकांय कळता ताकाय कळता। शिकोवंक हें कांय करूपाक ना, सिग्नलां ते शिकपाचें पळय आसता ते करूंक ना, पूण आमच्या हितूनच आमी ताका जाता सजमता आमचे लागीं जावं आमच्या फॅमिली बरोबर जावं ताचे बायले बरोबर सगळे कळता सगळें। आनी आमी आतां पळयता जायते जाण ITI करता शिकपाक, सो ताणें खंय ITI केली? ट्रेनींग घेतला? ना, ट्रेनींग अशें ना, फकत डॅडी करतालो न्ही, ताजेर ते पोवनूच केलें ताणें सगळें। म्हणजे ट्रेनींग अशें स्कुलाक अशें ट्रेनींगाक वचोंक ना, आपणाचें पोवनूच केलां ताणें आनी इतलें तो परफेक्ट करता सगळें काम की जे कोणा कडेन हिंगा लागीं हे एरिये कोणा कडेन जायना काम ते ताजे लागीं येतात अशें करपाक आनी ताजे लक्षांत करून घेवन येतात। तो तुमकां आतां इतलीं वर्सां केले म्हणटकीर तुमकां आतां कितें म्हणपाचें आसा? हे आमी एक्चुली म्हळ्यार हे आमची म्हळ्यार पयलीं सावन चलता तें चलयता तशें जालें। सो ताका आवड आसली हें करपाची? हय, ते म्हणजे एक्चुली तो सारको इंट्रस्टान करता कितें करता पळय तें आनी परफेक्ट काम ताजें सारकें। कोणूय लायक करता तेजें कितें केल्यार लायक करता, फकत ताका टायम ना म्हळ्यार ताका मनीस मातशें मेळना हिंगा, सुवात मातशें लेस आसा, सो तितले बिजनस चड वाडोवंक ना, सो तितलें ताणें आपणाक मॅनेज करूंक जाता थंय दवरला ताणें। आनी हांगासर हें जें काम करता म्हणल्यार पाशयेंस बीन जाय, आवाज येता, कशे भाशेन तो करता? ते आतां म्हणजे पळोवंक गेल्यार हॅबीट कशें जालें न्ही, पयलीं सावन करता तातूंतच आहा, सो तातूंत चलता। मागीर तो आमी जाणा तो लग्न जालो आनी कशें कितें जालें तेचे खातीर? आमी तशेंच ओके तें एक आमी सैरीगत हें करून ताका हें केलो, म्हणजे ती गरीब आहली, सो ते एग्री जाली, काजार जालो। ताजे उपरांत 2 भुरगे जाले। व्हडलो चेडोय आतां बहुत शिकला, तेजें इंजिनियरींग केलां, डिप्लोमा कामाक आहा। दुसरोय चेडो मेकॅनिकल हातून आहा, सो चलता। ओके, आमी जायते फावटी पळयता असलीं भुरगीं जीं जाता उलोवंक जायना, आयकूंक जायना, डिस्क्रिमिनेट करता फॅमिली, सो तुमी ताका एकठांय कशी भाशेन? ना, तो आमी ताका हें करूंक ना, सोडूंक ना, बाबा जावचें ना करूं, पूण ताणें इंट्रस्टान तें काम केलां कार्पेंट्रीचें डॅडीचें शिकोवन, सो ताका बरो इंट्रस्टान केलें आनी आमी ताका हो जायना म्हूण ताका आयकूंक येना जावं तशें जायना म्हूण सोडूंक ना तो, पूण तातूंत तें इंट्रस्टान ताणें म्हणजे एक्चुली ताणें इंट्रस्ट घेवन काम केलां आनी ताणें चलयलां। फुडें कितें करतलो? फुडें आनी आतां ना, ताजी एजूय आतां हें जाल्या, सो ताका आतां भुरग्यांनी सपोर्ट करपाचो फुडल्या लायफाक थंय, म्हणजे ताणें आपणाचें कितें जाय तें थोडें करून दवरलां, सो फुडें आतां चेडे आहा। फुडें तेजो वावर व्हरतले फुडें? हय, ताका आपणा कडेन जाता त्या प्रमाणे आपूण करतलो म्हणटा तो, करूं न्ही आनी कितलें जाता तें। आतां आमी तेजे कामाचे बद्दल पळयलें जाल्यार तो कितें कसलें काम करता? सगळे भाशेचे विंडोज, डोर्स, बेडी जावं कसले दुसरे कोणाचे हांव पयलीं सांगलां तशेंच, म्हणजे कोणाचें जायना कितें कसलें ते ताजे लागीं येतात म्हणून सगळें करता काम। आतां आमी पळयलां लाकडाचे आनी जायते फायबर आनी हे एल्युमिनियम येयल्ले आसा, तुमकां कितें अफेक्ट जालो ताजेर? ना, तो जाला म्हळ्यार जाता, तो एफेक्ट जालो म्हळ्यार मातशें लेस जालें
सो तरी आसतना चलता कोणा म्हणजे वुडन कितें कोण जाणा न्ही बोंगले बिंगल्याचे थंय वुडनाचेर कितें व्हॅल्यू आहा आनी फायबराचेर कितें जावं कितें दुसरें करता एल्युमिनियम ताजेर कितें आहा डिसेंसी कितें आहा ते लोक जाणा पयलीं आहा सो चडशे मागीर लाकडाचे हेका येता आनी कितें जाता तें करता. आमी पयला आमी जे सादे लोक म्हणटा हे लाकूड म्हणटात तुमकां कळटा ते लाकूड सायल्याचें आम्याचें पणसाचें हेजो अनुभव कितें आसा तुमकां कशें तुमी पळयतात ते ना पयलीं सानूच आमी कितें जालां आतां डॅडीच्या टायमारसून पळयलां न्ही तर आमी ती वळखता सायल्याचें टीक वूड मागीर जॅक वूड आनी सगळे शिवणीचे आहा मागीर आनीक दुसरें आहा सो ते सालवूड मागीर रोज वूड तें कळता पयल्यार आमकां आतां कळता म्हणजे तोय जाणा सगळे जाणा कशें कशें आयडेंटिफाय करता आमी पयलें जाल्यार वासार म्हणटात आमी डिजायनाचे तेजे हेजे आहा ते वास आहा वासाचेर कळता डिजायन ताका सेल्फ डिजायन आसा ताका त्या वेटाचे वास बीन आहा ताजेर वळखता कलर आहा तेजो ते पण ताजेर वळखता. आनी एक प्रश्न विचारता जे भाशेन तुमी लाकडाचो वापर करतात किंवा कवरां लाकडाची जायते फावटी आमी पळयतात लाकूड पिड्यार बीन जाता तुमी लोकांक सांगूंक शकता की कित्याक लागून जाता बरें लाकूड केन्ना केन्ना पिड्यार जाता घरान हाडून कित्याक लागून अशें जाता कित्याक म्हणटा ते केअर घेयना ताका कितें तर एक्चुली ते दवरले सिसर एकेशी दवरले म्हणटा तें वायट येता जावं कितें वायट एंड हें जाता आनी पिड्यार जाता सो ते केअर घेवन केन्ना केन्ना ते वखदां आसता आहा हेजे म्हणजे ते मारपाक जाय केअर घेवंक जाय नितळ करपाक जाय तर कांय जायना मग म्हणल्यार आतां खंयचो लोक येता हांगासर तुमकां हांगसर एक्चुली म्हणल्यार पयलीं खूब चलतालें आतां बिजनस दुसरे कडेन आमची मिशिनां आहाय सो पयलीं खूब येतालीं किसो म्हणजे नितळ प्लॅनिंग करपाक व्हरांनी व्हरपाक आतां लेस जालें सो दुसरे कडेन सुबेज जाल्लें आहा सो डायवर्ट जाल्लें आहा आतां तर लेस आहा बाकीचें कितें आहा तें काम करता आतां हें आहा चलता. तुमचे लागीं बेसीक मशिनरी आसा हय बेजी प्लॅनिंग सायझर मागीर आनी ग्रू घालपाचें आहा तें सगळें मागीर हें करपाचें टर्निंग मशीन आहा फिनिश प्रॉडक्ट मागीर सारको करून तुमी दिवप हय म्हण आमी एक्चुली ऑर्डर पळय आहा ती आमचे करून दवरना रेडीमेड करून दवरना ऑर्डरीचे म्हणजे कोण येवन गेले ऑर्डर दिली जाल्यार ते करून दिता. तुमी आवडोय कामाक येता कोणाची घरान आवटडोर म्हणजे आतां फिक्सिंगाचे आसता ते केल्ले आहा डोर्स आहा विंडोज आहा ते मागीर हांगा केल्या प्रमाणे फिक्सिंगाक फिक्स करपाक वचपाक जाय तो आवटडोर वयचे पडटा. आतां एक आपल्याचे सिक्रेट कामाचें कितें तरी आसता कशे भशेन आमी पळयता दाराची फ्रेम घातली परफेक्ट जाली म्हणजे तेजी एक आर्ट तेजी आर्ट कशी कितें ना त्याक बरें ते एक्सपिरियन्स आहा म्हणजे सगळें केलां न्ही काम क्रॉस एवरीथींग विथ एवरीथींग सो ताणें सारकें तें कळलां ताका कितलें केल्या उपरांत कशें जाता ते दुसऱ्यांक सांगून तितलें कळना तें सो तो आयडिया सारकी जाणा तो करता सारको. आतांचे भुरगे आमी चोवता एक कार्पेंट्री म्हणून तरी जाले गेले काबार फुडली पिळगी करूंक सोदिना तांकां फकत ऑफिसांनी कामां जाय सो तुमकां कितें म्हणपाचें एक्चुली आजुनूय म्हणून बरो होप आहा आतां थोड्या लोकांक कळता की सगळें शिकोनूय बारीक बारीक कामां घेता सो हातून कार्पेंट्रीन सगळो सारको परफेक्ट तूं ITI केलें जावं सारकें हें केलो जाल्यार हातून खूब म्हणजे होप आहा सो तो पयशे आहा हातून पयशे आहा सो तो भुरग्यांनी पासून आतां करीत जाल्यार बरें कित्याक फुडें मागीर आनी कोण जाणटे कोण कार्पेंट्री आहा ते आसचे ना सो भुरग्यांनी म्हणून ते इंट्रस्टान करपाक जाय फुडें चलोंक जाय. लोकांक भुरग्यांक संदेश कितें दिवंक शकता आमी मेळटा की हें कार्पेंट्री काम आसा जायते जाणां गव्हर्मेंट जॉब सोदता ऑफिसांनी जॉब सोदता न्ही अशें पूण हें काम तेंच्यांनी घेतलें जाल्यार फायदो अशें जातलें दिसता. जातलेच फायदो आसात कित्याक आतां ओन तुजें करशीत जाल्यारूय तुका फायदो आहा जेन्ना तूं शिकलोय ते ITIच्यान जावं करून शिकलोय जाल्यार केन्ना तुजें आतां इस्कॉलांनी पासून आपयतात म्हणजे तूं शिकोवपाक भुरग्यांक थोडे आसता स्ट्रिमींग आसता ते शिकोवपाचें ताका पासून चान्स पडना ती शिकोय येता थंय तुज्यान पयशे करूंक जाता जावं तुजें ओन आहा तें ओन करूं येता केन्नाय एब्रॉड तुका चान्स आहा थंयसर आहा चान्स. आयज तुका उलोवंक जाता आयकोंक जाता पळोवंक जाता तुज्या भावाक आयकोंक जायना आनी उलोवंक जायनासतना हो बिजनेस केलो तुका कितें भोगता खूब आय एम प्रावड ऑफ हिम कित्याक अशें आहा की सगळे बरे पासून सगळे देवान दिवन पासून थोडे बेकार आसतात अशें भोंवता करता पूण ताणें पळय आपूण ताका उलोवंक जायना आनी जायना आयकोंक येना तरी आसतना ताणें बिजनस हें चलयलें आनी बरें अशें आपणें डॅडीचें बिजनस हें करून फुडें आनी बरें हें केलां ताणें पूण ताका हांव एप्रिशिएट करता